FM रेनबोच्या वितरावणीत 105.4 मेगाहर्ट्झांचेर आणि 233.1 मीटर म्हळ्यारूच 1287 किलोहर्ट्झांचेर आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान ही आसा खासा अस्तुरी. आयची लायव्ह फोन इन कार्यावळ. आयचो विशय भुरग्यां मदीं दांत किडोवपाचें टाळप आनी दांतांची जतनाय. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला आनी आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो डॉक्टर जया शेणॉय. डॉक्टर जया, नमस्कार. नमस्कार. कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक आकाशवाणी परिवार दिता मायमोगाचो येवकार. दोतोर, तुमची वळख थोडे भितर हांव करून दितां. आयकप्यानो, डॉक्टर जया शेणॉय हांणी गोवा डेंटल कॉलेज बांबोळेच्यान आपल्यो पदव्यो घेतल्यात आनी उपरांत AB शेट्टी डेंटल कॉलेज मँगलोरच्यानूय तांणी MDS ही पदवी मेळयल्या. पेडिएट्रीक डेंटिस्ट्रीच्या मळ्यार तांणी फाटलीं 15 वर्सां त्यो काम करीत आसात. फोंड्या वाठारांत तांचें स्वताचें अशें एक क्लिनीक आसा आनी सगळ्यांत जी ठळक अशी तांची बायोडेटांतली गजाल म्हळ्यार त्यो फाटलीं 7 वर्सां सावन संवादिनी शिकतात. शास्त्रीय संगीतूय त्यो हालींच शिकपाक लागल्यात आनी तांकां भरतनाट्यम नृत्यान खूब खूब आवड आसा. दोतोर, तुमच्या ह्या बायोडेटांतली एक सगळ्यांत अशी मजेशीर अशी गजाल, डेंटिस्ट्रींतल्यान तुमी कले कडेन वळ्यात. ताज्या कडेन आमी नंतर येवया. दोतोर, कार्यावळ सुरू करतना हांव तुमच्या खातीर तुमच्या आवडीचें पद घालतां, पूण त्या पयलीं म्हजो कार्यावळींतलो हो पयलो प्रश्न की तुमी ह्या डेंटिस्ट्रीच्या मळार आनी खास करून भुरग्यांची तातूंत कित्याक आयली? म्हाका ल्हान भुरग्याचे डेंटिस्ट्रीचे डेंटल काम करपाक इंट्रस्ट आयलो. म्हजो एक टिचर, ताणें खूब आमचेर इन्फ्लुएन्स केल्लो शिकता आसतना, डॉक्टर स्टिवन म्हणून. हांव तांकां खूब थँक्स म्हणटा. आनी दुसरी गजाल म्हणजे हांव कशें ल्हानपणान खंयच्या स्कुलान इंट्रस्ट अशें कित्या खातीर, म्हणजे कशें जालें? इंट्रस्ट म्हणजे एक्चुली डेंटल आमचें जनरली सेम आसता, पूण भुरग्यांचें वेगळें. म्हणजे कशें आसता, भुरग्यां कडल्यान कशें काम करून घेवप, त्या भुरग्यांचेर काम करपाक मातशी वेगळी तरेची मेंटेलिटी जाय पडटा. सो पेशन्स खूब जाय पडटा आनी आपणें भुरगे जावचें पडटा तांचे बरोबर. तें एक जालें. आनी दुसरी गजाल म्हणजे ल्हान भुरग्याचे डेंटिस्ट कोण नाशिल्ले. हांव पास जालें तेन्ना फक्त म्हजो एक टिचर, म्हजो सर, तें सोडून आनी दुसरी कोण भुरग्याच्या हातून कोण नाशिल्लीं. म्हाका तो हातून इंट्रस्ट आयलो कित्याक भुरग्याचें ट्रिटमेंट सारको वेवस्थीत जायना आशिल्लो. सो ताका लागून कोणें तरी हातून येवन तें भुरग्याचें करचें अशें म्हाका सदांच दिसतालें. सो तुमी आनी तुमी जे तुमचे टिचर डॉक्टर स्टिवन्स तांचें नांव घेतलां, तांचो प्रभाव तुमचेर कसो पडलो? तर तांचो जे तरेन ते भुरग्यां कडेन वावुरताले ते एकदां आपुणूच तशें तांचे बरोबरचें जावप, तांकां जें आवडटा तें आपणें ते लेवलाचेर वचून तांचे कडेन. आनी मेन म्हणजे तांचें डेडिकेशन जें पळय आशिल्लें, भुरगो कितलोय भुरग्यान त्रास सुद्दां केलो, करपाक दिना जाल्यार सुद्दां तें आपणें काम कशें वेवस्थीत करपाचें ते भुरग्याचेर, तें हांवें तांचे कडल्यान घेतलें. दोतोर, तुमी हें जें म्हाका सांगताली तेन्ना म्हाका अशें दिसून आयलें की हें तुमी भुरगीं आसतना तुमकां ताची जाणविकाय जाली. सो बाकीच्या भुरग्यां भशेन तुमी मस्ती नाशिल्ली. सो हो दृश्टीकोन की तो टिचर भुरग्यां मदीं भुरगो जाता हें तुमकां ल्हानपणान कळ्ळें आनी तुमी ह्या डेंटिस्ट्री कडेन वळ्ळी आनी खास करून भुरग्यांच्या. दोतोर, अनेक प्रश्न आमकां आयिल्ले आसात. म्हजो फुडलो प्रश्न असो आसा की निकिता गावडे हांणी आमकां कुणयच्यान हो फोन केला. त्यो विचारतात की आपल्या भुरग्यांचे दांत बरे येवपाक जाय जाल्यार गर्भारपणा सावनूच कितें जतनाय घेवपाक जाय, म्हणजे प्रेग्नन्सीन. आनी त्यो फुडें विचारतात की आहार कसो वेगळो आसपाक जाय काय कितें? आपले भुरग्याचे दांत आनी हाडां म्हणजे टीथ एंड बोन्स अशें म्हणटात, तें डिपेंड आसता कॅल्शियम, जें पळय आमी कॅल्शियम घेतात ताचेर आसता. सो गर्भारपणा आसतना जें कॅल्शियम रीच आसता जेवण, मेन म्हणजे नाचणें बरें, पालक, ताचे बरोबर बाकीचे कॅल्शियमाचे हे सगळ्यांत चड मेन म्हत्वाचे. तातूंत भितर आमचें नुस्तें येता, चिकन येता, ते सगळे बाकीचे येताच, पूण जे शिवराकान भितर आसता ते नाचणें आनी पालक, हातूंत सगळ्यांत चड कॅल्शियम आसता. दूद आसता, दुदाचे प्रोडक्ट सगळे, धंय, ते सगळे. सो तें आपणें बरें घेतलें आपले हेल्थाक, प्लस ते भुरग्याकूय दांत आनी हाडां हाचेर बरें. आतां नवें जें पळय हांव भुरग्यां मदीं पळयतां, जेन्ना हांव शिकतालें तेन्ना इतलें नाशिल्लें, पूण आतां भुरग्यां मदीं चड आसा. ताका म्हणटात समथींग कॉल्ड मोलर इन्सायजर हायपोमिनलेशन, म्हणजे दांत फॉर्म जातना तो बरो घट्ट फॉर्म जायना, अशें आमी खुबशे भुरग्यां मदीं पळयतात.
आनी ताका रिजन्स आसात तेच कॉमन रिजन्स म्हणजे जे पळय पोल्युशन म्हणजे केमिकल्स इन फूड आसता तें. सो आपणें जाता तितलें जे प्लॅस्टीक म्हणजे प्लॅस्टीक आयदनान गरम घाल्लें तें म्हणजे भायलें ऑर फास्ट फूड तें आपणें अवॉयड करप, बिकॉज तातूंत कितें पडटा तें आपल्याक कांय अंदाज येना. हें सगळें आवयन करप ही एक गोश्ट जाली. आतां म्हणजे पळया दोतोर आमी परत समरीक घेवया की जेन्ना जर भुरग्याचो दांत बरो येना हें तुमी पळयतात तें त्या खातीर तुमी कितें सांगलां की गरम आयदनां जे गरम करतात तेन्ना प्लॅस्टीकचें आयदन वापरप ना. इवन उदक न्ही दोतोर आमी बाटल्यांनी पितात तें पिवप ना, तें स्टीलची बाटली चलता. ओके. आनी त्या दुयेंसाक कितें म्हळें तुमी दोतोर इंग्लिशीन? मोलर इन्सायजर हायपोमिनरलायझेशन. म्हणजे मोलर हायपो मिनरलायझेशन म्हणजे दांत न्ही सारको घट्ट फॉर्म जायना. असो पावडर कशें वता तसो कुडके कशें वता तशें आमी खूब भुरग्यांक पळयता आतां हालीं. ओके. हाजें मेन रिजन म्हणटात ते केमिकल्स इन फूड अशें म्हणटात ते. सो जाता तितलें आवयन ल्हान आसतना जें पळय अशें म्हणजे भायलें ऑर कितें जें पळय आमचें नॅचरल जें आमचे आजी आजोबान आमकां खावपाक शिकयलें ल्हान आसतना, जी आजी घरां कडेन करताली तें जेवण सामकें बरें पौश्टीक आनी मेनली तातूंत नाचणें हें पालक दुदाचे प्रॉडक्ट्स हें सगळें आसपाक जाय. हें एक पार्ट जालो. ओके. आतां दुसरे पार्ट आमी म्हणटात तो भुरगें जातकीर मागीर. आतां जशें भुरगें जाता न्ही ताच्या नंतर भुरग्याक आमी तेन्ना कांय एज सच कांय करपाक शकना, पूण भुरगें नॉर्मली आवयचें दूद पिता तें सगळें आसता. पूण मेन म्हणजे कितें आतां खुबशे फाटी भुरग्याक आमी वर्स जालें काय ना दांत नवे येवपाक लागता. आतां ही सगळ्यांनी इम्पॉर्टंट गजाल. दांत जशें नवे येवपाक लागले एट अरावंड 11 म्हयने ते 1 वर्साचेर येता. ते टायमाचेर कितें जाता भुरगीं खूब फाटी आवयचें दूद घेतात नाजाल्यार बोम तोंडान घालून न्हिदपाची संवय आसता भुरग्याक. न्हीद येतना दूद ते चोकत न्हिदप आयदर आवयचें नाजाल्यार बोम कितें आसा तें. ती संवय दांत येतगीर मागीर बंद करची. म्हणजे निदान बोम घालप निदान दूद लावप भुरग्याक हें बरोबर न्ही, कित्याक दुदाचो लास्ट घोट जो तोंडान उरता आनी भुरग्याक न्हीद लागता. ताच्या नंतर तो निमणो पळय तोंडान घोट आसता तो तसो तोंडान उरता आनी भुरग्याक न्हीद लागता. म्हणजे तें गोडसाण जें आसता दूद म्हणटा गोड आसताच, दुदान लॅक्टोज आसता. सो दूद गोड आशिल्ल्यान तो लास्ट घोट जो तोंडान उरता ताका लागून दांत किडटात. आनी हाका लागून जे दांत किडपाक स्टार्ट जातात एट 1 वर्साचेर सुमार ते मागीर कंटिन्यू जातात तेन्ना आमकां कळना. खुबशे पेशंट येतात भुरग्याक जातनाच सारके दांत येवना, येतनाच सारके येवना अशें न्ही. येतना सारके येतात पूण ते केन्ना कितले बेगीन किडटात तें कळत ना आमकां. ओके. अशें जाता. म्हणून तें दूद तोंडान घेवन न्हिदप ऑर बोम तोंडान लावन न्हिदप हें आमी टाळचें. ओके. खूब उपयुक्त अशी म्हायती दोतोर तुमी दिली. निकिता गावडे कुणयच्यान हाणें आमकां हो प्रश्न विचारलो. निकिता बाय धन्यवाद. आनी दोतोर तुमी म्हळें न्ही की दांत किड येवपाचें हें एक मुखेल कारण. सो म्हजो प्रश्न आसा की आनी कित्याक लागून दांत किडटात तर? ओके. एक मुखेल कारण तुमकां सांगलें हांवें जें तोंडान भितर बोम घालून आनी तें बी वर्स 1.5 वर्स जावन नंतर 1 वर्स ऑर 1.5 वर्स जालें तो पर्यंत चलता. ताच्या नंतर असो संवय ही टाळची. आमी भुरग्याक बोम पयलीं दिवन मातसो एक भुरग्याक 1-2 मिनटां ताणें भोंवचो ऑर खेळचो, कित्याक तें दूद जिरता म्हणजे भितर देंवताय बी सारकें तें न्हिदून आडवें न्हिदून भुरग्याक बोम दिवचो न्ही. हें हेल्थाकूय वायट आनी दांताकूय वायट. दुसरी कारणां म्हणजे भुरग्याक आमी ल्हान आसतना आतांच्या टायमाचेर चड दिसता हें चॉकलेटी ल्हान आसतनाच खावपाक दितात. कोण तरी व्हडलीं भुरगीं आसात ती पळयतात घरान तांकां सामकी ल्हान आसतना म्हणजे 1.5-2 वर्सां जावचे पयलींच तांकां चॉकलेट्स. आनी एक मेन कारण म्हणजे भुरगें मातशें व्हडलें जातकीर म्हणजे 1-2 वर्सां जालीं 1.5-2 वर्सां जालीं की तेन्ना बिस्कीट क्रीम बिस्कीट ज्यो आसा तातूंत खूब साखर आसता. जी क्रीम आसता तातूंत फक्त साखर आसता एक्चुली. सो ती क्रीम बिस्किट्यो भुरग्याक वायट, सामक्यो वायट. आनी फक्त दांताक न्ही पूण भितर सुद्दां त्यो वायट. तातूंत भितर सगळ्यान वायट त्यो काळ्यो कलरच्यो त्यो बिस्किटी आतां भुरग्यांक सगळ्यान चड आवडटात. तातूंत म्हणटात ते की तांकां हें सुद्दां जायना सारकी जिरवणीक सुद्दां त्रास जाता. सो त्यो भुरग्यांक अवॉयड करच्यो. आनी ब्रशींग म्हणटा तें आमकां खबर आसाच. दिसाक एकदां तरी भुरग्याक पयलो दांत येतकीर म्हणजे वर्स जातकीर तेन्नाच ब्रश करपाक सुरू करचें, ल्हान बेबी ब्रश. ओके. सो निकिता गावडे हाच्या प्रश्नांक हांवें म्हजोय प्रश्न विचारलो. तुमी सुंदर अशी म्हायती दिली. दोतोर म्हजो फुडलो प्रश्न की भुरगेपणांतल्या दुधाच्या दांतांचें म्हत्व कितें आनी त्यो फुडें विचारतात की हे दांत पडून जेन्ना दुसरे दांत जर सारके आयले ना जाल्यार कितें करप. आनी हो प्रश्न आमकां विचारला पणजेच्यान सिमरन कामत हाणें. बरो प्रश्न. भुरगेपणांतले दुधाचे दांत हांचे इम्पॉर्टन्स म्हणजे भुरगेपणांत जे पयले दांत येता ताका आमी दुधाचे दांत म्हणटा न्ही ताचें म्हत्व कितें? हय.
बरो प्रश्न. पडून जर सारके दांत आयले ना जाल्यार तेन्ना कितें करप? ओके, हांव तुमकां बरो प्रश्न कित्याक म्हणलो. हय, चडशे जे पेशंट आमचे कडेन येतात आतां कितली फाटलीं 15 वर्सां हांव पळयता, पयलो प्रश्न आसता, दोतोर आमकां घरान सगळ्यांनी सांगलां की हे दांत पडटले, तांची जतनाय तुमी कित्याक कितले घेवपाक जाय आमी, आनी ते वाट लागले म्हण कितें व्हडलें जाता. ओके, ते पडपाचेच आसा. हय, पडपाचेच न्ही ते अशें म्हणून सगळे लोक विचारतात. पूण तांकां मागीर म्हाका व्हडलें सगळें सांगचें पडटा आनी मागीर तांकां पडटा की हें अशें म्हणून. सो जे जरी आमी म्हणलें ते पडटलें म्हणून तांकां एक पर्टिक्युलर टायम टेबल आसता. म्हणजे दांत जे पळय फुडले भुरग्याचे सगळे आसात ते 11 म्हयने ते 2.5 वर्सां म्हणल्यार सगळे दांत येतात भुरग्याक. ओके, ताज्या नंतर जेन्ना भुरगो 6 ते 9 वर्सां म्हणल्यार फुडले समोर जे आमकां समोर दिसतात दांत ते पयलीं पडटात. ओके, आनी दुसरे येतात 6 ते 9 वर्सां. ताच्या नंतर एक गॅप कसो आसता आनी फाटले जे पळय सगळे आसता म्हणजे दाडयो त्यो सगळ्यो 11 ते 12 वर्सांचेर पडटात. सो सगळे दांत काय ल्हान भुरग्याचे भुरगेपणान पडून दुसरे येतले अशें नासता. सो तांकां टायम टेबल आसता. आतां हें आमकां कित्याक इम्पॉर्टंट की फुडले जे पळय आसतात दांत ते पळोवपाक ऑर लुक्स अशें म्हणटात आमी ताका इम्पॉर्टंट आसता. ऑर स्पीचाक फक्त लुक्स न्ही पूण स्पीच डेवलपमेंट म्हणजे भुरगो उलोवपाक शिकता तेन्ना जर फुडलो दांत जर ना जाल्यार लुडबे वता शब्द. कित्याक आमकां ल स फ म्हणटा आसतना ओट नारे जीब दांताक तेंकता. सो दांत जर ना आनी तो गेला जाल्यार प्रॉब्लेम. हें एक जालें. दाडयो आसतात त्यो 11 ते 12 वर्सां तेन्ना पडून दुसऱ्यो येतात. आतां त्यो कित्याक इम्पॉर्टंट बिकॉज आतां जर किडल्यो भितर कितें खाता ते भितर भरता शिरकता भुरग्याक त्रास जाता खावपाक. आनी भुरगो जेन्ना पळय तेच पिरायेचेर म्हणजे 6 ते 9 वर्सां भुरगो सारको आपूण खावपाक शिकता. ताजे पयलीं आमी ताका फोटोवन बिटोवन कितें कशें करून खावयता मुड्डून चिड्डून खावयतात. पूण 6 वर्सां नंतर भुरगो आपूण आपल्या हातान ताजी मजा घेवन खाता. जे आपूण खाता ताजी मजा घेवन खाता. तेन्ना जर ताका सारके दांत ना जाल्यार ताका खावपाक त्रास जाता. येवचें ना. सो कितें जाता तो जें पळय आमकां आमचे भलायकेक जें बरें जेवण आसता सॅलड ऑर भाजी तशें चावचें पडटा तें आमकां तें प्रिफर करना. आनी तें मोव जें आसता म्हणजे बिस्कीट बुडयली की मोव जाता ती अशीच घेवपाक मेळटा तशें प्रिफर करता. सो तांचे जे पळय जेवणाच्यो आवडी आसता आमी म्हणटात फूड हॅबिट्स त्यो चेंज जातात आनी तांकां बॅड फूड हॅबिट्स जातात. म्हणून ते दाडयांच्यो बऱ्यो कॅर घेवपाक जाय. कित्याक 11 वर्सां पर्यंत ते भुरग्याक दाड बरी आसपाक जाय सारकें चावपाक मेळपाक जाय आनी 11 ते 12 वर्सांचे दुसऱ्यो दाडयो येतल्यो. सो तें इम्पॉर्टन्स दुदाच्या दांताचें. ताका टायम टेबल आसता म्हणजे सगळे दांत एका बरोबर पडना फुडले पयलीं फाटले मागीर तशें आसता. अशें. आनी दोतोर तुमी म्हळें न्ही की प्रोनावन्सिएशन उलोवपाक बी त्रास जाता आनी दोतोर भुरग्याकूय दिसता न्ही की आपले दांत सगळे सारके आसचे मागीर ताका एक प्रकारचो नाल्यार मागीर कॉम्प्लेक्स येता. सो दोतोर तुमी खरेंच म्हळें की सुंदर असो प्रश्न आनी त्या प्रश्नाक तुमी इतली बरी म्हायती दिल्या कित्याक आमकां खबर नासता न्हय. आनी दोतोर मागीर त्यो सिमरन कामत आमकां फुडें विचारतात की हे दांत पडून दुसरे दांत सारके येना जाल्यार कितें करप? हां, आतां हे दांत पडून दुसरे दांत जर सारके येवपाक जाय जाल्यार हांचे सारके अलायनमेंट म्हणजे हे दांत हेल्दी आसपाक जाय जाल्यार तो आख्खो दांत पडटा आनी आख्खो दांत तेच जाग्यार नवो येता. ओके, म्हणजे दुदाच्या दांताचेर तेच जाग्याचेर नवो दांत येता तितलोच जागो नव्या दांताक जाय पडटा. आतां हो जर दांत किडून जर बारीक जालो दुसरो येता तो सारको येवचो ना ताका जागो मेळचो ना तो वांकडो येतलो. ओके, हें एक गोश्ट जाली. आतां जर सगळे दांत थोड्या भुरग्याचे कशें आसता सुंदर आसतात दांत सामके म्हणजे निवळ आसतात कांय किडिले नासतात पूण तरी आसून नवे येतना वांकडे येतात. ताजें कारण कितें आमचे सपोज म्हणजे जबडो ऑर फेस स्ट्रक्चर भुरग्याचें ल्हान आसता आनी दांताची सायज मातशी व्हडली आसता. ओके, सो तशें जर असलें न्ही जाल्यार ते दांत येतना वांकडे येतात. तांकां जागो मेळना न्ही म्हणजे हय तांकां तितले जाग्यान भितर मोठो दांत आनी जॉ लायन ल्हान आसता तेन्ना ते दांत मातशे वांकडे तिकडे येवपाक शकता. आमी कितें करतात मोस्टली भुरग्याची ग्रोथ न्ही जातली पूण दांताची वाड जावची ना दांत तितलोच आसता येतगीर भुरगें वाडटा. सो भुरगें जशें वाडटा सपोज आतां आमी म्हणटात फुडले दांत अरावंड 9 वर्सांचेर येतले आनी ते भुरगे 12-13 वर्सां म्हणजे वाडपाचें उरलां न्ही. सो आमी कितें करतात 13 वर्सां जायसर पळयतात कशी भुरग्याची वाड जाता कसो जॉ लायन इन्क्रीज जाता तें सगळें पळोवन मागीर एक फावटी आपुणूच तें सगळें करेक्शन जाता. खुबश्या भुरग्यांनी म्हणजे ऑलमोस्ट 80% भुरग्यां भितर आमी पळयतात की आपुणूच सेल्फ करेक्शन म्हणटात ताका आमी तें जाता. आतां जांकां जायना तांकां मागीर 14व्या वर्साचेर आमकां करेक्शन करचें पडटा एकदां सरी घालची पडटा ऑर तशें कितें करचें पडटा तें. पूण हें सगळें करपाक पालकान ताका घेवन येवपाक जाय तुमच्या क्लिनिकान. आयडियली न्ही खरें आमी केन्ना केन्ना लक्षूच आसना न्ही ना भुरगो येतलो ताका दांत जातलें सारकें अशें एक एटिट्यूड आसता न्ही. सो तशें ना ल्हान आसतना हाडपाक जाय. ओके, एक न्ही प्रश्न आसा
पूर्वा आमोणकार म्हणून ताणें आमकां हो विचारला सांताक्रूजच्यान. ते विचारता की डेंटिस्टा कडेन भुरग्यांनी बालदंत वैद्या कडेन केन्ना केन्ना कितल्या तेंपान वचप काय म्हणून. म्हणजे तुमी आतां हो सिमरन कामत ताणें आमकां प्रश्न विचारिल्लो, ताज्या प्रश्नाक जाप दितना तुमी सांगलें न्ही की भुरग्याक आवय बापायन घेवन येवपाक जाय. सो ह्या डेंटिस्टा कडेन केन्ना वचप. म्हणजे दोतोर तांचो प्रश्न वाचतना म्हाका याद म्हणजे दिसता न्ही की आमी वखल दोळ्यांच्या डॉक्टरा कडेन नियमीतपणान वतात 1 वर्सान किंवा 2 वर्सान. सो तशें डेंटिस्टा कडेन कशें कितल्या वेळान वचप. डेंटिस्टा जावं ना म्हाका जाल्यार भुरग्यांक काय नॉर्मल आसा भुरगे जाल्यार केन्ना वचप. नॉर्मल भुरग्यांक वचप हे गरजेचें. हय, कित्याक गरजेचें, सामको ल्हान आसतना भुरगो म्हणजे आमचें एक्चुअली ओपिनियन कितें आसता आनी आमच्या बुकान सुद्दां अशें सामकें ठळकपणे सांगिल्लें आसता की वर्स जालें तो नवो दांत येता न्ही, अशें 1-2-3 दांत नवे आयले भुरग्याक वर्सा कडेन, तेन्ना आपणें येवचें. कित्याक नवे दांत येतकीर न्ही ते तांचे केअर कशें घेवप. खुबशे पालकांक दिसता की तांचे ब्रश करपाची गरज पडना. तशें नासता. भुरग्याक ल्हान आसतना कित्याक ब्रश करपाक जाय, निवळसाण एक जालीच, पूण ती भुरग्याक संवय जाता. ल्हान आसतना जशें आपण न्हावपाक जाय सद्दां हें भुरग्याक ल्हान आसतना भुरगे रडटा न्हावपाक. बरोबर. ल्हान आसतना सगळीं भुरगीं ब्रश करपाक रडटात, पूण ताका ल्हानपणांतल्यान जर संवय लायली जाल्यार ताका दिसता की हें कांय चुकीचें हें न्ही, हें कांय आपल्याक त्रास जावपाचें कांय न्ही, हें आपणें करपाक जाय सद्दां. ती एक गोश्ट जाली. दुसरी म्हणजे टूथपेस्ट. आतां नवे फॅशन तुमकां सांगता, खरें फॅड आयलां तें म्हणल्यार प्रत्येक कंपनीन नवे टूथपेस्ट काडटा आनी फॉर बेबीज, एक्सक्लुजीव फॉर बेबीज, अशें हें चुकीचें. आमचो बूक म्हणटा की टूथपेस्ट 3 वर्सां पर्यंत गरज पडना लावपाची भुरग्याक. ओके, हें हांव खूब हातून सांगता. ल्हान भुरग्यांच्या ब्रशानूच ते ब्रश करप. एक ल्हान आसतना पयलीं फिंगर ब्रश म्हूण आसता, 1-2 वर्सां पर्यंत. ताच्या नंतर ताका ल्हान बेबी ब्रश म्हणून मेळटा, म्हणजे सारको आमी जो पळय वापरतात ब्रश तसोच ल्हान सायजीचो मेळटा. ताका टूथपेस्ट लावप ना 3 वर्सां पर्यंत. कित्याक लावप ना, टूथपेस्टान खुबशीं केमिकलां आसतात जी गिळ्यार बरी न्ही, म्हणून ते 3 वर्सां पर्यंत लावप. केमिकल फ्री टूथपेस्ट म्हणून म्हणटात, पूण केमिकल फ्री आज खंयचीच वस्त मेळना. ओके, सो ती लावची न्ही. दुसरें, ताज्या नंतर तुमी म्हणलें केन्ना येवपाक जाय अशें. ल्हान आसतना भुरग्याक हाडलें की आमी कितें एडवायस करपाक शकतात, कितें आमी सांगपाक शकतात. नवें कितें कॅविटीज जाल्यार आमकां दिश्टी पडटा. ताच्या नंतर भुरग्याक अशें म्हणजे 2-3 वर्साचेर सुद्दां सामकें म्हणजे पट्टी हाडपाकूच जाय अशें हांव म्हणटा. आनी जर कांय ना सुद्दां न्ही जाल्यार वर्सा एकदां भुरग्याक दोतोरा कडेन व्हरचें. जर थोड्या भुरग्यांक खूब प्रॉब्लेम आसतात तांकां 6 म्हयन्यांनी हाडचें. ओके, असो आमचो एडवायस. सो नॉर्मल डेंटिस्टा कडेन जशें पयलीं 3 म्हयन्याचेर आयलें की मागीर एक भुरगो व्हडलो जालो की नियमीतपणान 1-2 वर्सांनी येवचें, जेणे करून तुमी डॉक्टर्स भुरग्यांक गायड करूंक शकता. धन्यवाद दोतोर. आणि सिमरन कामत पणजे सावन आणि पूर्वा आमोणकार सांताक्रूज सावन तुमकां दोगूय जाणांक हांव धन्यवाद. दोतोर, म्हजो फुडलो प्रश्न, म्हाका दिसता हो प्रश्न दर एका आवयक पडटलो आनी म्हणून हांवूच हो प्रश्न विचारता सगळ्यांच्या आवयांच्या मतीन. चडशे न्ही खुबश्या भुरग्यांक चॉकलेटी खावपाक आवडटात, पूण दांत किट्टले म्हणून मागीर जाणटी चॉकलेटी दिनात, मागीर तो बोवाळ, आनी तरी लेगीत ती भुरगीं जाय तशी आपल्याक खातातूच. सो तेन्ना कितें करप, जतनाय कशी घेवप. आमी म्हणजे त्यो दिवप ना अशें जायना, कारण भुरग्यांच्यो त्यो आवडीच्यो. सो अशा वेळार कितें करप. तुमचो प्रश्न तुमी म्हणला तशें सगळ्याच्या मनांतलो प्रश्न. आतां हांव केन्नाच चॉकलेटी खायना अशें भुरग्यांक म्हणना, बिकॉज तांकां तांची ती पिराय, तांकां ती मजा जाय. आमी कितें करपाक जाय, जेवणाचे पयलीं केन्नाच चॉकलेटी, सडन एक इन्स्ट्रक्शन आसता तें आपले मतीन धरपाक जाय. जेवणाचे पयलीं केन्ना चॉकलेटी दिवप ना, कित्याक ती साखर आसता. साखर इतली हेवी शुगर जशी पोटान गेली की तांकां तांचें पोट भरून येता, जेवण वचना. सो जेवणाचे एक ऑलमोस्ट वरभर तरी पयलीं चॉकलेटी दिवच्योच न्ही. आयडियली बेस्ट टायम चॉकलेट दिवपाक म्हणटा जेवण नंतर. आतां जेवलो की तोंडान कितें मातशें गोड जाय अशें आसता, प्रत्येकाक दिसता, तेन्ना 1-2 चॉकलेटी दिल्यो म्हणून प्रॉब्लेम ना. दुसरें कशें आसता, सायंटिफिकली जर तुमकां सांगप म्हणल्यार जेवतकीर न्ही आमची थुकी वाडटा, तोंडान सलायवा म्हणटात येतात पळय, म्हणजे आमी लाळ म्हणटात पळय ती तोंडान खूब येता, कित्याक जेवणाक लागून. तेन्ना जर चॉकलेट खाली न्ही ती धुवन वता तोंडांतल्यान रोखडी. मदीं जर चॉकलेट खाली तेन्ना आमकां इतली तोंडान लाळ येना आसता न्ही, सो तें उरता आनी ताका लागून दांत किट्टा. सो जेन्ना पळय आमच्या तोंडान सगळें सलायवेशन म्हणटात प्रॉपर आसता न्ही, तेन्ना जेन्ना आमी चॉकलेट भुरग्याक दितात जाल्यार ती उरता पळय, तें उरिल्ल्या तोंडान जे गोडसाण उरता ती धुवन वता तोंडांतल्यान, सो इतली हार्मफूल जायना. दुसरी गोश्ट, आमी म्हणटात कितें आतां एक दिली आनी 1 वरान आनी एक दिली, आमी भुरग्यांक कितें म्हणटा सगळ्यो एका बरोबर खायनाका अशें हांवें खूब फावटी आयकलां बरोबर आवयां कडल्यान. सगळ्यो कित्याक बरोबर खावपाक जाय तुका, आतां एक खा मागीर एक खा, पूण ती वायट.
आतां एक खावप आनी ताजो गोडसाण तोंडान ऑलमोस्ट एक अर्दवर तरी उरता. ताच्या नंतर आनी एक खावप आनी उरतलें गोडसाण. अशें गोडसाण तोंडान उरून न्ही तो दांत वाट लागता. ते पेक्षी 2 जाल्यार 2 खायात चल एकाच बरोबर. हां, ताच्या नंतर आनी 4-5 वरां तुका और आयच्या दिसाक चॉकलेट ना, ही संवय बेटर. और घोट बी घेवपाक हय, घोट घेवपाकूच जाय. चॉकलेट खाली की ताच्या नंतर उदकाचो घोट एटलिस्ट पिवपाक तरी जाय उदक. जर घोट घेवन उडोवपाक शकता चड बरें. जर ना आमी भायर आसात जाल्यार उदकाचो घोट पिवपाक शकता. दुसरी गोश्ट म्हणजे डेली दिवपाचें आमी टाळचें. 1-2 दिसांनी एक फावटी एकदम 1-2-3 चॉकलेटी तशें सुद्दां चलता. आनी तातूंत भितर कसल्यो दितात ताजेरय आसता. ज्यो तोंडान घालतकीर मेल्ट जातात न्ही त्यो बऱ्यो, कित्याक त्यो खंय चिकटून उरनात. आनी ज्यो साखरेच्या पाकाच्यो केल्ल्यो आसतात न्ही त्यो चिकटून उरतात तोंडान आनी त्यो चड वायट. ओके दोतोर, आनी तुमी म्हाका सांगता म्हाका एक याद जाली, चिंगम भुरगीं खातात ते बरें वायट कितें ताज्या विशीं? हय, च्युइंगमां आतां फॉर हें म्हण येतात कॅविटी जावपाक जायना म्हणून च्युइंगमां येतात. पूण तातूंत कितलें साखर आर्टिफिशियल साखर आसता ती भुरग्यांक तितली बरी न्ही. एक दीस केन्नाय चलता, पूण ती आतां आमकां दिसची पडटा मोस्टली व्हडलीं भुरगीं मातशी ती दीसभर ती चावत आसतात. सो कितें जाता ताजेर न्ही दांताचेर असो म्हणना, पूण तोंडाचे पळय ते सगळे मसल आसात पळय आमची ती खूब काम करतात. मागीर चावत दिसभर रावप तें बरोबर न्ही. मदीं मदीं केन्ना एक मजा म्हणून केन्ना खाल्लें तें चलता. पूण जितली आनी एनवायरमेंटाकूय ती हांगा थंय उडयली की आमी म्हणटा सवणी बिवणी तांकां त्रास जाता अशें म्हणटात. ताका लागून ते सैमाची पक्ष्यांची आमी घेवपाक जाय. दोतोर, तुमी म्हळें न्ही की सगळ्यांच्याच आवयांचो मनांतलो हांवें प्रश्न विचारला. दोतोर, म्हाका आनी एक विचारपाक दिसता, आतां खुबश्या भुरग्यां मदीं एक आसता न्ही, भूक लागली खाली चॉकलेट, हें कितलें बरें. तेंच मागीर आवयांकूय संवय जाता न्ही टिफिनाक चॉकलेट दिवपाची, हें बरोबर न्ही दोतोर. हय, ताज्या फाटलीं कारणां. हय, भूक लागली की गोड खावप बरोबर न्ही असलें. आतां हातूंत म्हणजे फक्त साखर आसता न्ही, मोस्टली बिस्किट्यो तातूंत त्यो क्रीम तातूंत मैदा साखर फक्त तेंच आसता. तातूंत आमचे भलायकी खातीर कितें बरें आसता अशें ना. जे आमी घरान करतात आतां गोड इवन लाडू सुद्दां म्हणलें ते गोड आसतात, पूण ते घरचे पौश्टीक आसता. सो तें खालें म्हणून कांय तशें ना. पूण चॉकलेटी भुके पोटाचेर खावच्यो न्ही, कित्याक तातूंत भूक मरता आनी बरें कितें तें खावप जायना. ओके, धन्यवाद दोतोर, तुमी खूब बरी अशी म्हायती दिली. आनी म्हज्या आयकुपी भयणी जर हो कार्यक्रम मन लावन आयकता जाल्यार तांच्या खातीर जे दोतोरान सांगलां की तुमी आतां एक मागीर एक अशें करूं नाकात, डायरेक्ट 2च दियात, घोट घेवपाक लायात किंवा उदक पिवपाक लायात आनी आपसूकूच तुमच्या भुरग्यांची काळजी, दांतांची काळजी जातली अशें दोतोरांचें म्हणणें. FM रेनबोच्या वितरावणीत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वयल्यान तुमी आयकतात ही लायव्ह फोन इन अस्तुरी. आयचो विशय आशिल्ला. दोतोर, फुडें वतना म्हजो ह्या उपरांतचो प्रश्न पणजेच्यान रोशनी शेट्टी हांणी आमकां हो प्रश्न धाडला. त्यो विचारतात की दांतांची जतनाय भुरग्यांनी एक्झॅक्टली केन्नाच्यान घेवपाक सुरवात करपाची? ल्हान भुरग्यांक तुमकां सांगलें तशें म्हणजे जेन्ना भुरग्याक पयलो दांत येता तेन्नाच्यान आवयन फिंगर ब्रशान ते धुवचे. ताच्या नंतर अरावंड 2 वर्सां जाता भुरग्याक तेन्ना तो सारको ब्रश म्हणजे बेबी ब्रश हाडून तातूंत धुवचे. 3 वर्सां पर्यंत आमकां टूथपेस्ट वापरपाची गरज पडना. आनी जर भुरग्यान दुसऱ्यांक पळोवन आपल्याक जाय म्हणून मागलें जाल्यार तो बेबी टूथपेस्ट हाडून मातसो लायल्यार जाता. म्हणजे आमी एक कण आसता पळय तांदळाचो तो लाय म्हणटात, हय इल्लोसो. ताच्या नंतर नॉर्मल भुरग्याचे ब्रश घेवन ब्रश करपाचे भुरग्यांनी. आनी अरावंड 3 वर्सां जातात पळय भुरग्याक तेन्ना आपणें म्हणजे भुरग्यांक आपूण जावन ब्रश करपाक जाय. आनी आवयन और बापायन म्हऱ्यान रावन पळोवचें तांकां आपुणूच तूंच कर अशें न्ही की तें सारकें तांचें ब्रशींग तितलें बरें जायना. तेन्ना आपणें और 1-2दा ब्रश करतात न्ही सकाळीं आनी रातचें. 3 वर्सां जातकीर भुरग्याक 2दा ब्रश करपाची संवय करची आपणें. तेन्ना एकदां आमी रावपाक जाय म्हऱ्यान, दुसरे फावटी भुरग्यांक आपणें केल्यार जाता. कित्याक सकाळीं एकदां गडबड जाता, म्हऱ्यान रावपाक मेळना अशें. दिसांतल्यान एकदां तरी आवय और बापायन म्हऱ्यान रावन करून घेवचें. ताच्या नंतर भुरग्यान म्हणजे प्रॉपर दिसाक 2दा ब्रशींग करपाक जाय. मेन म्हणजे भुरग्याक ल्हान आसतना म्हणजे 2-2.5-3 वर्सां आसतना कशें करून डेंटिस्टा कडेन दाखोवपाक जाय. कित्याक ब्रशींग जरी भुरगो करता आपूण करता खंयी बी बारीकश्यो कॅविटी आसतात आनी त्यो ल्हान आसतना बारीक आसतना ट्रीट करपाक जाय. ताच्या नंतर भुरग्यान दांताची जतनाय म्हणल्यार फक्त ब्रशींग न्ही, पूण जे मदीं आमी कितें खातात स्नॅक्स पर्टिक्युलरली बिस्किट्स चॉकलेट्स तें कितें खातकीर भुरग्याक घोट घेवपाची संवय करपाक जाय और उदक पिवपाची संवय करपाक जाय. तें इम्पॉर्टंट. ताच्या नंतर भुरगो जसो अजून तरी व्हडलो जाता न्ही तेन्ना अदर दॅन फक्त दांत अशें न्ही और फक्त ब्रशींग अशें न्ही, पूण ज्यो आमच्यो संवय आसात
हें कोणाक खबर ना चडशे लोकांक. ज्यो आमच्यो संवय आसात न्ही, म्हणजे मावथ ब्रिदींग म्हणटात आमी, तोंडांतल्यान श्वास घेवपाचो, तोंड ओपन धरून. फॉर सम रिजन्स भुरगीं तोंड ओपन धरून तोंडांतल्यान श्वास घेतात, नाकांतल्यान इतलें घेनात, तांकां रिजन आसतात. एकदां भुरगो उलयतना जीब दांताचे मदीं घालून उलयता, ताका म्हणटात आमी टंग थ्रस्टिंग. ह्यो सगळ्यो संवय आसात पळय, त्यो आमी भुरग्यांच्यो दिश्टी पडल्यो आमकां मोस्टली एट अरावंड 8, 9, 10 वर्सांचेर आमकां दिसतात. त्यो करेक्शन करपाक जाय, म्हणजे दोतोरा कडल्यान तें नोटीस जावन तें करेक्शन तशें करून घेवपाक जाय. दे आर हॅबिट्स, तांकां आमी हॅबिट्स म्हणटात तें. सो हें सगळें एकंदरीत दांता खातीर बरें. सो एकंदरीत ही दातांची जतनाय ह्या हाज्या विशया खाला येता. म्हणजे नियमीतपणान ब्रश करप, आवय बापायन ताचेर लक्ष दिवप, मागीर घोट घेवप आनी दोतोरा कडेन तपासणी. सो रोशन शेट्टी पणजे सावन तुका धन्यवाद. दोतोर, एक आवयचो प्रश्न आसा, तिणें सांगला आपलें नांव सांगू नाका. ती विचारता, आपलो भुरगो आंगठो चोखता, चडशीं भुरगीं चोखतातूच, सो ताच्या दांताच्या वाडीक किंवा नितळसाण किंवा तो दांत बरो जावचो, ह्या सगळ्या गजालींक ती बाधा येता काय? हय, येता. आतां भुरगीं ल्हान आसतना 4 वर्सां पर्यंत बोट चोखतात, खुबशीं भुरगीं चोखतात, आनी ताका व्हडलो असो कांय प्रॉब्लेम जायना. पूण ती संवय जर नवो दांत येता भुरग्याक न्ही, 6 ते 7 वर्सांचेर फुडलो दांत, समोरचो दांत नवो येता, ताजे नंतर जर ती उरली, म्हणजे 7 वर्सां उपरांत जर ती संवय उरली जाल्यार ताचो इफेक्ट पडपाक लागता. चडशीं भुरगीं स्कुलाक वचपाक लागलीं, म्हणजे अशें 3-4 वर्सांची स्कुलाक वचपाक लागलीं की आपुणूच बंद करतात. थोड्यांचें रातचें, फक्त रातचें आसता. आतां थोडेच ताका पॉयंट्स आसतात जे आमी सांगतात. एक म्हणजे कितलो वेळ तो चोखता, रातभर चोखता, दिसभर चोखता जाल्यार ताचो इफेक्ट पडटा. कसो कितें बोटाक लागून आमचो फूल जबडो पळय, फुडलो पार्ट आसता तो पुश जाता फुडें, आनी बोटाक ते बोट तोंडान आसतना तोंड बंद जायना, सो वारें भितर वता, तशें जाता. प्लस जो फेस स्ट्रक्चर आसता आमचे भुरग्याचें हाड म्हणटा तें मोव आसता न्ही, तें मोल्ड जाता, म्हणजे जशें आमकां वाडपाक जशें वाडना तें. ओके, सो सगळें जो आमचो एनवायरमेंट आसता भितर, ताका सर्टन फोर्सीस जे पळय आसतात ते सगळे ऑल्टर जातात. म्हणून बोट चोखप बरें न्ही. पूण सगळ्यान इम्पॉर्टंट गोश्ट कितें जें आवयन तकलेन धरपाक जाय, म्हणजे आमी मनान धरपाक जाय की 5 वर्सां पर्यंत ही संवय चडशा भुरग्यांक नॉर्मल आसता आनी कांय जायना. सो ओगीच आपणें खूब ताचेर स्ट्रेस घेवन भुरग्याक फोर्स करून कितें तरी करून ताका अशें बंद करपाची गरज पडना. 5 वर्सां क्रॉस जालीं की आमकां मातशें ताचेर लक्ष घालचें पडटा. तें जर बंद जायना ताका मातशें कन्विन्स करप, ताका दाखोवप, बाबा अशें जातलें तुज्या, अशें दाखोवप. ऑर निदान तो फूल दीसभर करता जाल्यार ताका कन्विन्स करून तें बंद करपाक लावप. अशें आमी ताच्या भुरग्याचेर मातसो परिणाम करपाक शकता सांगून. आनी खुबशीं भुरगीं आयकतात कित्याक तांकां समजता. 6 वर्सांचेर 5 वर्सां पर्यंत आमी इंटरफियर जावचें न्ही आमी अशें म्हणटात. 6 वर्सां नंतर आमी तांकां सांगून 7-7.5 वर्सां नंतर जर तें बंद जायना जाल्यार आमी ताका तोंडान कितें तरी अप्लायन्स घालतात. आमी डेंटिस्ट घालतात, ते मोस्टली पिडियाट्रीक डेंटिस्ट घालतात. तें भुरग्याक सांगून भुरग्याक कन्विन्स करून ताका आमच्या कॉन्फिडन्सान घेवन मागीर घालतात. पनिशमेंट म्हणून भुरग्याक त्रास करप अशें न्ही. तें भुरग्याक कळोवन सांगपाक जाय, कळोवन आमी तांकां समजावन अशें केल्ल्यान की इफेक्टूय मागीर बरो येता, मागीर तो भुरगो बंद करता, तो आपूण जावन करता. हय. ओके. सो ही जी एक आवय आसा तिच्या प्रश्नाची जाप तिका मेळ्ळी आसतली. दोतोर साधना धारवाडकार दिवचलच्यान आमकां विचारता, सिलंट म्हळ्यार कितें? आतां जें आमी पयलींच्यान आमी ल्हान आसतनाच्यान आयकतालीं डेंटिस्टीचे बद्दल, तें फक्त दांत किडलो की तो क्लीन करप आनी भरप इतलेंच. पूण आतां सायन्स फुडें पावल्या ना. आतां आमी भुरग्यांचें जेन्ना पळय डेंटिस्ट्री म्हणटात तेन्ना आमी चड स्ट्रेस करतात ऑन प्रिवेंशन. आतां हें सिलंट म्हणटा तें प्रिवेंशन. देर आर अदर आनी आसात मेथड्स प्रिवेंशनाचे. पूण सिलंट म्हणजे कितें, दांत आमचो जेन्ना भुरग्याचो दाड येता न्ही, दाडयेक तें दांताक न्ही, जेन्ना दाड आमची नवीच येता पळय तेन्ना भुरग्याची ती वयल्यान खूब रफ आसता. आमी आतां आमची जर पळयली जाल्यार ती स्मूथ आसता, कित्याक आमी खूब वर्सां जालीं आमी चावतात ताचेर न्ही. नवीच येता तेन्ना ती रफ आसता. रफ आशिल्ल्या कारणान भुरगें कितें चिकचिकीत कितें खाता ऑर चिकट पदार्थ खाता न्ही, तें थंय उरता. आनी तें जर गोड आसलें चॉकलेटी सारकेलें जाल्यार थंय मागीर तें उरता आनी भितर किडटा दांत. म्हणून ताच्या वयल्यान आतां सिमेंट जें आमी वापरतात, दांत भरपाक सिमेंट वापरतात न्ही, तशी टायपाचें सिमेंट येता. लिटल डिफरंट, पूण तें आमी ताच्या वयल्यान घालतात सो दॅट तो दांत जो पळय रफ आसता न्ही ताका ती स्मूथनस मेळटा. आनी जें भुरगें खाता तें इजिली ताच्या वयल्यान अशें म्हणजे सुळसुळून वता. सो ताचेर उरना थंय आनी दांत किडना. मागीर थोड्या वर्सांनी तें आपुणूच झरून फ्लॅट जाता आनी वता. पूण फर्स्ट 3-4 वर्सां तें उरप इज इम्पॉर्टंट.
दोतोर पूण म्हाका एक सांगा, आतां त्या दाडयेक लागून तो पेशंट तुमचे कडेन आयलो भुरगो आनी ताका तुमी ते लायले, ते आतां इतलीं वर्सां उरता? ते ऑलमोस्ट 3 ते 4 वर्सां उरता. आनी ताच्या नंतर भुरगो ब्रश करपाक शिकता आनी तो दांत जितलो पळय खडबडीत आशिल्लो, रफ आशिल्लो, तो इतलो रफ सरफेस उरना, तो मातसो स्मूथ आवट जाता तशें. आनी ताजो अशें खातना गिळे बी म्हणून तशें कांय ना ना ते सिमेंट न्ही, ते थंय घट जावन उरता. ते एक मेथड आसता. आनी एक तुमकां सांगप म्हणल्यार ती हे जे कोणें आवयन विचारला प्रश्न, सो तिका आनी एक बरें इन्फॉर्मेशन दिवपा सारकें आसा. म्हणजे आनी एक फ्लोरायड म्हण लायतात आमी. फ्लोरायड म्हणून एक जेल आसता, तें दांताचे वयल्यान कोटींग कशें लायतात आनी ताच्या नंतर तें सुकता. आमच्या दांताचो पळय भायलो भाग आसता, आमी ताका इनेमल म्हणटात, ते ओडून घेता आनी तो मातसो स्ट्रॉंग जाता अगेन्स्ट डिके, म्हणजे दांत किडपाक तितलो हें जायना अशें. सो ते फ्लोरायड खूब बरें आसता आनी तें सुद्दां पेरंट्सांनी करून घेवचें. ओके. आनी ते फ्लोरायड लायल्या वेळान कितल्या वेळान म्हणजे उरता ते? ना, ते जेल कशें आसता, आमी आतां क्रीम कशी लायतात पळय तोंडाक, तशें टायपाचें जेल. घट जाता न्ही, ते फ्लोरायड कितें जाता? फ्लोरायड म्हणटा तें हें वेगळें. हें आमी सगळे दांताचेर एका बरोबर 5 मिनटां लागतात ताका, अशें ब्रशान लायतात आनी ते सुकयतात. हें फक्त आमी लायतात डेंटिस्ट, म्हणजे घरा कडेन तशें लावपाक सेफ नासता तितलें. आमी सगळें ते केअर घेतात आनी लायतात. आनी ते सुकलें की पेशंटाक घरा धाडटात. 5-10 मिनटाचें काम. ताच्या नंतर एक वरभर खायनाका अशें म्हणटात. आनी ते 6 म्हयने जांकां चड कॅविटीज आसतात भुरग्यांक, तांकां 6 म्हयन्यांनी तें केल्लें बरें. स्पेशली बिकॉज गोंयच्या उदकान आमी पयलीं स्टडीज आमच्या कॉलेजीन केल्ल्यो आमच्या टिचरांनी, आमी हांगा डेंटल कॉलेजींत त्या गोंयच्या उदकान फ्लोरायड लेवल खूब कमी आसा. सो हें जर फ्लोरायड आमी वयल्यान भुरग्यांक जर लायलें जाल्यार ताजो खूब बेनिफीट जाता भुरग्यांक. सो साधना धारवाडकार दिवचलच्यान तुमकां देव बरें करूं. सिलंट विशीं दोतोर तुमी खूब म्हायती दिल्या. एक प्रश्न विचारच्या पयलीं न्ही म्हाका तुमकां एकूच प्रश्न आसा म्हाज्या कडेन, म्हाका तुमकां विचारपाक जाय की तुमी एक डेंटिस्ट, तुमी म्हळें की भुरग्यांक तुमच्या टिचरीन तुमकां प्रभाव घालो, तुमच्या एका टिचरीन, की भुरग्यां मदीं कशें वागप भुरगो जावन. सो हें तुमी डेंटिस्ट्री कडेन भुरग्यांचो विशय घेतलो. आतां तुमच्या बायोडेटान आशिल्लें की तुमी क्लासिकल गाणें शिकतात, पेटी शिकतात, भरतनाट्यमाची तुमकां आवड आसा. हें कशें कितें? भरतनाट्यम हांव ल्हान आसतना शिकलां 10वी पर्यंत. मागीर ताजे फुडें म्हाका कंटिन्यू करपाक मेळना जालें. म्हाका अजून इच्छा आसा म्हणजे शिकपाची, पूण आतां फिजिकली ते पॉसिबल जायना आनी टायमूय कांय नासता दोतोर. आमच्यो तुमकां शुभेच्छा. तुमी बेगीनूच नृत्य शिकपाक सुरवात करात. आनी दुसरें पेटी शिकपाचें. कितें जालें, हें सगळी पळय क्लासिकलाची आवड आसा ती म्हाका म्हज्या चल्या कडल्यान आयली. तुमकां सांगप म्हणल्यार एक्चुली ताका ल्हान आसतनाच्यान 4 वर्सांचे एजीच्यान ताणेंच म्हाका सांगलें की आपल्याक गाणी शिकपाक जाय. कसली ही आमी आयकतात तसली न्ही, आपल्याक मातशी मराठी बी तशी शिकपाक जाय. ताका ते प्रमाणे हांवें एक आमकां खरोच सुंदर म्हणटात म्हणजे खरेच बरे टिचर मेळ्ळे तांकां. आज ते आमच्या मदीं ना, पूण तांणी खूब ताचेर प्रभाव घालो आनी खूब ताका आवडीन शिकयलें. तांचें नांव सर रामकृष्ण सुर्लकर सर. ताजे कडेन ते जॉईन जाले. हय, संवादिनी वाद. ताजे कडेन ते शिकले 4 वर्सां ते 8 वर्सां पर्यंत म्हगेलो चलो तांचे कडेन शिकलो. तो थंय वता आसतना ते सरा कडेन म्हजो कॉन्टेक्ट येवन म्हाकाय ताचेर प्रभाव पडलो आनी सरान म्हाका अशेंच म्हणलें तूं कित्याक बसना. सो हांव शिकपाक स्टार्ट केलें. पूण तुमकां सांगप म्हणजे म्हाका तो बेनिफीट इतलो पडलो की आमच्या लायफान स्ट्रेस खूब आसता कोणाच्या लायफान, पूण आमचें जशें काम आसता खूब हॅक्टीक जाता. काम करतना एक एकदां खूब स्ट्रेस जाता, पूण ताजो स्ट्रेस म्हाका सगळो वतालो जेन्ना हांव पेटी हातान घेवन बसतालें. केन्नाय सांजचें मातशें घेवन बसप, 5-10 मिनटां सुद्दां बसलें जाल्यार तशी म्हजी शिकप जाली. आनी आतां म्हगेलो चलो शास्त्रीय दोगांय धाकटे म्हगेले शास्त्रीय शिकतात. ते शिकता आसतना तांचें आयकून म्हाकाय दिसलें हांवें शिकतशें. सो आतां फाटले 3-4 म्हयने जाले हांव शिकपाक स्टार्ट केलें अशें. दोतोर बरी गजाल ताका कितें आनी चड करून शिकतले ताका एज लागना न्ही. सो तुमकां तुमच्या चल्यां खातीर हें सगळें तुमकां शिकूंक मेळ्ळें आनी तुमी ते करतात. आतां तुमी म्हळें की तुमची म्हणजे कामाची पद्दत हॅक्टीक मागीर आनी दोतोर बायल मनीस म्हणजे घरांतल्या कामांक पर्याय नासता. सो हें सगळें तुमी कशें मॅनेज करतात? म्हाका म्हजी फॅमिलीचो सपोर्ट म्हणजे घोवाचो सपोर्ट खूब आसा. म्हजो घोव खूब अंडरस्टँडींग आनी ताणें तो केन्नाच अशें अमकेंच अशें तशें कांय नासता. खूब एडजस्ट करता तो. भुरगे आतां म्हजो व्हडलो सुद्दां म्हाका चलो हेल्प करता. घरा कडेन फॅमिली आसा, फॅमिली मेंबर्स आसात. सो ती सगळ्या कडल्यान म्हाका ती आसात. सो तसो हेल्प मेळटा
आनी ना जाल्यार एकट्या मनशाक सगळें करपाक पॉसिबल जायना. दुसरें सांगप म्हणल्यार म्हणजे क्लिनिकान सुद्दां जी पळय आमचे बरोबर वावुरतात भुरगीं ती सुद्दां खरीच बरीं आसात. सो सगळें ओवरऑल सो तुमच्या स्टाफाचे तुमी आभार मानतात. दोतोर, एक तुमचे फुडले हॉबीज विशीं जाणून घेवच्या पयलीं न्ही तुमकां एक प्रश्न विचारता. हो लास्ट प्रश्न आसा. रविना फेर्नांदीश नावेलीच्यान ते म्हणटा की अकस्मात दांत पडलो खेळटना जावं एक्सिडेंट जावन जाल्यार कितें करप? हां, बरो प्रश्न. बिकॉज एक एकदां कशें आसता हें दांत पडलो जाल्यार कितें दांताचें करप तें कळपाक जाय. आतां 2 गोश्टी आसात. जर तो दुदाचो दांत आसलो पडलो तो जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना. तो परत आमी भितर घालून फिक्स करपाक शकनात आनी तो करचोय न्ही. जर पर्मनंट म्हणजे नवो आयिल्लो दांत जर पडलो, भुरग्याक जर 6 वर्सां वयर आसली आनी तो चडसो नवो दांत आसता, तो पडलो ते टायमाचेर तो काडून दुदान दवरप. नॉर्मल दूद जें पळय आसता आमचें, थंड गरज ना, गरम गरज ना, रूम टेम्परेचर दुदाचें एक डब्यान घालप, तातूंत घालून दवरप आनी लागच्या लागीं कोण डेंटिस्ट मेळटा ताजे कडेन वचप. आनी जर पॉसिबल आसा ते टायमाचेर तो धुवपाक जाय. अशें कित्याक म्हणजे दांत जो पळय आसता ताका भायल्यांतल्यान मूळ आसता न्ही जे तोंडान भितर आसता आमच्या, ताका भायल्यांतल्यान थोडे सेल्स आसतात. ते सेल्स ड्राय जावपाक जायना. ते जर आसा तशें बरें उरले न्ही सारके जिते जाल्यार ते दांत भितर घालून ते परत जॉईन जावपाक शकता, एटॅच जाता, रिअटॅचमेंट म्हणटात आमी ताका, ते जाता. पूण दांत पयलीं धुवपाक जाय. ग्रावंडार पडला खंय माती भितर तो धुवून दुदान घालचो आनी व्हरून तो लागींचे लागीं हय एका वरा भितर डेंटिस्टा कडेन वचून तो कितलो वेळ 1 वर इज द बेस्ट टायम. 1 वर विदीन 1 आवर तो बसोवपाक जाय. बसयतात आमी परत आनी ताजे वयल्यान ताका अशी सरी कशी घालतात तो फिक्स जाता थंय. मेन म्हणजे तो दांत निवळ आसपाक जाय. सो तो काडून सोरान निवळ करचो आनी पेपरान गुठलावचो न्ही, दुदान गुठलावचो. कांयच जर दूद मेळना, एक एकदां आमी भायर आसतात दूद मेळना, आवय बापूय और आसली न्ही तर तांच्या तोंडान थुकेन दवरचो. भुरग्याक आमी दवरपाक लायनात कित्याक तुटून गिळो आल्या कितें करतली. हय, जर भुरगो व्हडलो आसलो, आतां और केन्ना केन्ना व्हडलीं एडल्ट्स आसतात, स्कुटरीन पडटा कितें जाता, अशें सायकलीन पडटा व्हडले, तर तांकां आमी सांगता तशें गालान भितर दवरात म्हणून आपल्या तोंडान धुवन. तो आवय बापूय आसा तांच्या तोंडान दवरचो ल्हान भुरगो आसलो जाल्यार. खूब बरें इन्फॉर्मेशन डॉक्टर, की हें जें आमीच फर्स्ट एड म्हणटा तशी आमी करपाक शकतात. सो रविना फेर्नांदीश नावेली सावन तुका मना पासून धन्यवाद. तूं एक सुंदर असो प्रश्न विचारलो. दोतोर, म्हज्या कडेन 4-4.5 मिनटां आसात. तुमच्या छंदा विशीं आमकां खबर आसाच की तुमी सगळें हें शिकतात. हाज्या व्यतिरिक्त तुमी कितें कामाचो स्ट्रेस कसो हें करतात? हाज्या व्यतिरिक्त म्हाका रांदपाक आवडटा. हांव वेगळे अशें न्ही जे आमी जे भुरग्यां खातीर कितें बरें म्हणजे पौश्टीक आहार. बिकॉज म्हजे शिक्षणान भितर खुबसो न्युट्रिशन आनी डायट हाजेर खुबशें आमकां शिकचें पडटा, म्हणजे शिकपाक मेळिल्लें आनी तो खूब बरें म्हाका तें बऱ्याक पडलें. सो भुरग्यांक जें बरें तें वाडटे भुरग्यांक, दोनूय भुरग्यां म्हणजे स्पोर्ट्सान आसात. धाकटो म्हाजो स्पोर्ट्सान चड हें आसा, एक्टीव आसा, स्केटींग शिकता, सो ताका बऱ्याक पडटा. आनी एज सच हांव घरान चडशें घरान करता कित्याक आनी एक गोश्ट म्हणजे म्हाका ते फास्ट फूड आनी जे भायले पदार्थ कसले कितें करतात ते हाडप घरान हांव तसलें फॉलो करना. आनी आमी जाता तितलें टाळटात भायलीं पार्सलां हाडून खावप तें. सो जाता तितलें घरान. आतां दोतोर, म्हज्या कडेन 2-2.5 मिनटां आसात. वता तुमची आमच्या आयकप्यां खातीर मेसेज, खास करून म्हज्या आयकुपी ज्यो भयणी आसा तांकां मेसेज. ओके, आवयां खातीर एक मेन मेसेज म्हणजे भुरग्यांक जे पॅकेटांतल्यान फोडून खावपाक आमी दितात ते फक्त दांताक बरें न्ही अशें म्हणना, दांताक वायट आनी आमचे भलायकीक सुद्दां वायट. जाता तितलें एकंदरीत आरोग्य तातूंत कॉन्स्टिपेशन जाता, दांत किडटात आनी बाकीचे प्रॉब्लेम जातात. सो जाता तितलें पॅकेट फोडून आमी जे पळय भुरग्याक डायरेक्ट दितात म्हणजे चिप्स, चॉकलेट्स, बिस्किट्स ह्यो कमी करच्यो. केन्ना एक फावटी उपुरबाय म्हूण दिवची, पूण जाता तितलें घरान जें केल्लें आसा तें भुरग्यांक आहार दिवचो. एक दुसरें दांताची कॅर. म्हजो भुरगो ब्रश करपाक आयकना, हे सगळ्याचो प्रॉब्लेम आसता. ही सगळीं भुरगीं ब्रश करपाक दिनाक आवय, पूण तांकां कशें तरी करून भुलोवन कशें तरी करून तांकां तांचे दांत ब्रश करून घेवपाक जाय. व्हडलें जातकीर भुरग्याक चॅकअप मदीं करून घेवपाक जाय. दांत सामकें वाट लागतकीर वचचें न्ही, पयलींच दाखोवचें अशें. दोतोर, तुमचो हो मेसेज म्हाका दिसता की सगळ्या आयकुप्या भयणी खातीर खूब म्हत्वाचो थारतलो. दोतोर, तुमच्या बिझी शेड्युलांतल्यान तुमी वेळ काडून आमच्या स्टुडियोन आयलीं, आमच्या आयकप्यांच्या प्रश्नांक जापो दिल्यो, धन्यवाद. आनी वता आकाशवाणी परिवाराच्यो तुमकां शुभेच्छा, खास करून तुमच्या नृत्याच्या शिक्षणाक आनी तुमच्या एकंदरीत कारकिर्दीक. धन्यवाद. खूब धन्यवाद तुमकां.